नमस्कार. यशस्विनी हे वळेरेन सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. हांव उषा आणि म्हजे वांगडा आसात आमचे सारकीच एक अस्तुरी बाय उमा खोलकार. मडगांवच्यान त्यो हांगा मुजरत आयल्यात. नमस्कार उमाबाय. नमस्कार. आमी आयकलां तुमी बरी बरी खाणां करतात म्हणून. हय. आता तुमच्या त्या खाणाच्या रुचीन आनी मोगान अशें दोनूय एकठांय करून मुद्दम तुमकां आमी आमंत्रण दिलां, आमच्या स्टुडिओंत आपयलां आनी आमच्यो अश्योच कर्तुत्वी ज्यो अस्तुऱ्यो आसात तांकां मार्गदर्शन थारचें ह्या हेतूनय तुमी हांगा आयिल्ल्यो आसात. उमाबाई, आमकां सांगात कसलीं कसलीं खाणां करतात तुमी? म्हजी सदांची लाडू, चकऱ्यो, शंकरपाळ्यो, चुरमो, खटखटें ही सगळीं सुकी खाणां असतात. प्लस सिजनल सगळीं आसता. लोणचीं, भरिल्ले आमलेचे चड म्हणजे त्या तेंपार ते करता. मागीर दोणस, तवसळी, पुरणपोळी हे म्हजे वर्सभर चालू आसता. इवन दोणसाचे सुद्दां गोरे बिरे हांव स्टोर करून दवरता. अशें. हय. आमकां सांगात, आतां जेन्ना तुमी ही नांवां पळय तुमी घेतलीं खाणांची, तशें पळोवपाक गेल्यार ही सगळीं आमची गोंयची पारंपारीक अशी खाणां आमच्या भुरगेपणार आमी खाल्या आनी आतां आमचीं भुरगीं खातात तांच्या भुरगेपणार. म्हणटकच एका पिळगे कडल्यान दुसऱ्या पिळगे कडेन गेल्लीं खाणां ही तुमकां खंयच्यान ताची आवड आनी शिकवण मेळ्ळी? म्हजी आई सदांच पयलींच्यान करपी खाणां आनी मेन आमगेर सदांच सुकी खाणां सुद्दां घरचीच. म्हणजे चडशी भायली कांय हाडप अशें हें आसनाशिल्लें. म्हणटकीर त्या खातीर आमकां ती संवय जाली भुरगेपणांतल्यान खाणांची. आनी मागीर हांगा घरान येतगीरय तशी म्हजी मांय बी तशीच करपी. म्हणटकीर दोनी वटेन मांय म्हजी फक्त दिवाळी जावं चवथ त्या टायमार करपी, पूण मागीर तशीच आमी दोगांय करून करून मागीर संवय जाली. आनी म्हाका भुरगेपणांतल्यानूच संवय म्हणजे आवडूय आशिल्ली करपाची आनी आमकां संवय बी तशीच लायिल्ली. आनी कोणेंय सांगलें न्ही बरें जालां अशें म्हणलें की बरें दिसता आनी उमेदय येता करपा खातीर. आतां ही खाणां आमी करता न्ही, ताका एक पारंपारीक वाट आसा कशी, म्हणजे पयलींच्यान करत आयल्या, पळयत आयल्या, खायत आयल्या. हाचे खातीर विशेष शिक्षण कितें घेवचें पडटा, विशेष ट्रेनींग घेवची पडटा घरच्यां कडल्यान? कोणा कडल्यान तुमी ट्रेनींग अशें हांवें एक्स्ट्रा आनी कांय घेतलें ना. कित्याक पयलीं हांव करतालें अशेंच आई कडल्यान मदत करप. म्हणजे हेवटेन हांगाय बी लग्न जातकीर मायक मदत करप. हातूंतल्यान इल्ली इल्ली नॉलेज पळोवन पळोवन संवय जाली आनी आवड आशिल्ले कारणान मातशें चड हें. आनी आतां जेन्ना बिझनेस म्हूण स्टार्ट केलो तेन्ना सारकें बसयलें करून करून परत. चुकलेंय बी पयलीं मागीर परत बसोवन बसोवन हळू हळू केलें अशें. उमाबाई, तुमी म्हणलें न्ही की आतां बिझनेस म्हणून आपूण करता, हो वेवसाय म्हणून तुमी तो फुडें व्हरता. हो वेवसाय आपणावच्या पयलीं तुमचें शालेय शिक्षण कितलें जाल्लें? हांवें पयलीं डिप्लोमा इंजिनियरींग केलां, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन. मागीर लग्न जातकीर जॉब करूंकूच ना. लग्न जातकीर मागीर भयणी बरोबर परत हांवें डिफार्म केलां अशें. म्हणटकीर फार्मसी लायन, कारण म्हजे बापूय बी फार्मसी लायनीन आशिल्लो, म्हजो मांवूय फार्मसी लायनीन आशिल्लो. सो आमकां ती बी आवड आशिल्ली आनी म्हाका अशी सगळ्याच गोश्टींची आवड, इवन भरपाची, शिवपाची, तेंय सगळें म्हणजे म्हाका आवड आशिल्लीच अशें. म्हणटकीर त्या प्रमाणे मागीर सगळेच अशें मिक्स. पूण रांदपाची इल्लीशी चड आवड. हय, आमी म्हणटात न्ही अस्तुरी ही सदांच मल्टी टॅलेंटेड आसता आनी तें देवालें देणगीच आसता तिका. सगळ्या वाटांनी ती आपली कला अशी दाखयता. आतां तुमी म्हळें पळय इंजिनियरींग केलें, फार्मसी केलें आनी आतां तुमी जें करता ताचो हाका खंयच संबंद असो ना, पूण रूच आसा आनी त्या रुचींतल्यान तुमी मुखार पावलीं. हें तुमच्या शिक्षणा विशीं जालें. आनी ही जी खाणां म्हटलें तुमी कितें कितें नांवां घेतलीं, ताच्या खातीर तुमकां सामान लागता आसतलें न्ही, तें खंयच्यान हाडटात तुमी? म्हणजे हांव सामान सुद्दां अशें प्रत्येक खंय बरें कितें मेळटा त्या प्रमाणे हाडटा. फॉर एक्झाम्पल तूप. आतां तूप हांव एकूच बेळगांव कोणाक धरला, म्हणजे गांवठी तूप गायेचें. तुमकां हाडूंक वचचें पडटा काय घरा हाडून दितात? ना, पयलीं ताका हांवें हाडून वचून केलें. आतां वळख जाल्ले कारणान धाडटात म्हाका, बसीर धाडटा. प्लस आनी खंयच्यान कितें बरें मेळटा खंयचें तें सोदून काडून तशें हाडटा. म्हणजे खंयचीय गजाल आमी जी आमकां एकदम सादी सुद्दां दिसली पूण ताचे फाटल्यान सुद्दां अभ्यास आसता न्ही. इवन आमल्यो सुद्दां ठरावीक झाडांच्योच आमल्यो म्हणजे लोणच्याक बऱ्यो जाता. कुरकुरीत खंयच्यो उरता त्याच मनशा कडल्यान असतात अशें. म्हणजे प्रत्येक त्या प्रमाणे मागीर हें करता. आनी हें सगळें अणभवांतल्यान शिकता आसत न्ही, तें सांगून येना. एक रूच म्हणून आसता, आपली एक खास वळख म्हणून आसता त्या वस्तू कडेन. उमाबाई, जें सामान तुमी म्हणलें हांगच्यान हाडटा थंयच्यान हाडटा, ताचे खातीर तुमकां स्टोर करपाक, तें दवरपाक जागो जाय पडटलो न्ही, बरो हायजिनीक, नितळसाणीचो. खंय दवरतात तुमी स्टोर करून? म्हजें कितें जालें, म्हजी 2 किचनां हांवें सेपरेट केल्लीं आसा आनी प्लस म्हाका स्टोरेज भरपूर आसा.
अशें जागो आसा तसो म्हाका, म्हणटकीर हांव सगळें स्टोरेज म्हणजे कितें खूब म्हणजे करून दवरना, कित्याक लोकांक फ्रेश मेळचें हो म्हजो एक हेतू. आनी हांव खंयच अशें घालना, म्हणजे प्री ऑर्डराचेरूच दिता लोकांक. तुमचे अशें खंय कावंटर बीन तशें ना? कावंटर बी तशें कांयच ना. सो प्री ऑर्डर कोण दिता न्ही, आतां सपोज कोणें 1 कील सांगलें, एकूच कील अशें एकदां जायना, ते 1-2 कील जाता. बरोबर. सो आतां कितें जालां, आतां म्हजे थोडे कस्टमर्स जाल्या की तुजे कडेन कितें रेडी आसा ते विचारता, म्हणजे थोडे एक्स्ट्रा, पूण 1 कील 2 कील तशें. हय. केन्ना अशें जालां की एक तुमी एखादी वस्त केली आनी ती खोपली ना किंवा ऑर्डर कॅन्सल जाली, ती आंगार पडली, अशें केन्ना जाता? चुकून 1-2 फावटी जालां अशें ऑर्डर, म्हणजे कितें तांचे कितें प्रॉब्लम्स आयले, कोण घरान कितें हें जालो अशें. पूण ताका मागीर तांची कांय चूक आसना न्ही. ना, बरोबर. आनी बिझनेस म्हणटकच अप्स डावन्स आसतातच न्ही. तुमी हे अप्स डावन्स कशे पळयता, कशे तरेन पळयता? अशें अप्स डावन्स अशें म्हणजे कितें आसताच, म्हणटकीर तातूंत आनी कांय करपाचें टेन्शन घेवन जावं हें घेवन तशें करपाचें ना. अशें कितें उरलें जाल्यार कोणाच्या तरी पोटाक लागपाचें न्ही, सो ते वेस्ट जावपाचें. हांव वेस्ट करना, कोणाक ना कोणाक तरी दिवन कोणाच्या पोटाक लायता. वायट दिसता न्ही, जेवण खाण लागलें की वायट दिसता. तुमी एक्झिबिशनां बीन करतात? हय, एक एक्झिबिशन हांव करतालें, रेअर बर्ड एक्झिबिशन म्हणून, अमिना हें करतालें काकोडे. ताजे 1 वर्साक हांव एक्झिबिशन करतालें. ह्या वर्सा जावना तांचें, पूण हरशीं 1-2-3 वर्सां हांवें तें एकूच गेलां एक्झिबिशन. आनी प्रतिसाद कसो आशिल्लो? बरो आशिल्लो सामको. एकदां गेल्लो मनीस खावपाक घेवन परत येतात न्ही. हय, हाचे वयल्यानूच तुमच्या हाताची रूच कळटा आमकां. तेन्नाच्यानूय बी म्हजी आनी म्हणजे खूब वळखी जाता, आनी तेन्नाय मागीर कार्ड्स वेली हे वेली कस्टमरूय वाडटा असं जाता. आतां हें सगळें करता आसतना व्याप खूब जाता आसतलें न्ही, काम खूब जाता आसतलें, मागीर तो ताण तुमी कसो हँडल करता? ताण म्हणल्यार म्हजे आवय बापूय म्हजे म्हऱ्यान आसा अशें, आनी आईचेय म्हजे हेल्प थोडें आसा म्हाका. प्लस जेन्ना पळय फेस्टिवल्स टायम आसता तेन्ना हांव एक्स्ट्रा हेल्पर्स आपयता, तशें करून हें करता. बायलां हय, बरें दिसलें. कशें आसता, आमी एखाद्री बायलेक कडेन जेन्ना पळयता तिचे कश्ट आसाच, पूण तेच वांगडा आनी कोणाच्या तरी संवसाराक ती हातभार लायता. प्लस कितें आसा, म्हजो घोव म्हजो चलो तेय म्हाका बिझनेसान हेल्प खूब आसा. चल्याचें म्हाका हेल्प खूब आसा. म्हजे भशेन ताकाय आवड आसा किचनांतली. बरी गजाल न्ही. खूब कमी दादले किंवा चले आमी किचनान पळयतात ना. आतां कशें जेन्ना आमी म्हणटा बायल दादलो समान, तेन्ना प्रत्येकाक आपल्या गरजे पुरते तरी रांदपाक करपाक येवपाक जाय न्ही. आपल्या पांयार सगळे जाणां उबी आसपाक जाय. आमकां सांगात, जेन्ना एखादी वस्त तुमी करतात, म्हणजे ताचें तुमी प्रमाण पळोवन करता आसतली न्ही. जर आमी आतां एक चकली म्हटलें, शंकरपाळी म्हणलें, ताचें प्रमाण आसतलें. आतां तुमकां तो अंदाजूय बसला आसतलो. आमकां एखादी रेसिपी सांगात न्ही. एक शंकरपाळ्याची सांगता तुमकां. शंकरपाळ्याक म्हणजे मैदाच, ताका आनी तूप, घरावें तूप घेता, साकरीचें उदक करता. समज म्हाका 1 कील शंकरपाळ्यो करपाक जाय, कितें सामान लागतलें म्हाका? ताका 1 कील शंकरपाळ्यांक ऑलमोस्ट एक अर्द किला परस मातशी कमी साकर, एक 450 बी अशी. कित्याक खूब आतां लोक खूब गोडूय बी खायना. चड गोडसाण लोकांक, मॅक्झिमम लोकांक डायबिटीज आनी रोखडें तोंडार मारता. आनी तूप कितें जाता, तूप मात गरम करून घालून तें पिठान घालून गुळो जावपाक तें मुस्तून पळोवचें पडटा. त्या प्रमाणे मागीर अंदाजान. आनी साकरीचें उदक करून तें मातशें गरम करून साकर विरगळोवन घेवपाची, मीठ साकर घालून, आनी मागीर त्याच उदकान तें पीठ कालोवपाचें. दवरपाक जाय एक अर्द वर दवरपाक जाय, किंवा 1 वरभर, ताज्याहून चड न्ही. आनी ती लाट्टा आसतना खुबूय पातळ लाटपाक जायना, चडूय दाट लाटपाक जायना. अशें लाटपाचेरूय बी आसता. चड पातळ गेल्यार चड कुरकुरीत जातल्यो न्ही, चेपता. आनी चड दाट केलें जाल्यार मोव पडटा. सो अंदाजान ते सारकेंच जावं जाय. हय. आतां एक सांगात, हें सगळें सामान जेन्ना तुमी हाडटा, आमच्या सगळ्या भयणींनी ही रेसिपी आयकल्याच आसतली. दिवाळे कडेन ह्या खाणाक मातशी चड मागणी आसता न्ही. हें म्हणा, शंकरपाळ्यो म्हणा, चकल्यो म्हणा, फेणोऱ्यो म्हणात, हें सगळें सामान जेन्ना आमी करता, खाणां करता, की ती पॅक करपाक तुमकां पॅकिंग सामान लागता आसतलें न्ही. तें खंयच्यान हाडटात तुमी, आनी कोण हेल्प करता तुमकां ह्या पॅकेजिंगाक? म्हजो चलो चडसो करता पॅकिंग, किंवा मदीं दिसभर तो आसना तेन्ना हांवूय करता अशें. किंवा म्हजे आतां कोण येतात न्ही, ती अशी करता. प्रत्येक अशी कशें जमता त्या प्रमाणे मदत करतात. मागीर वजन करून घालतात न्ही आमी. मागीर तुमी कशें वजन माप आसा तुमचे कडेन, माप करतात आनी तातूंत सगळे वेटाचेर. आनी आतां आयज काल चड जी खाणा कडेन जी गजाली आसा, एडिबल जे आसा, तांचेर आमकां तारीखय घालची पडटा. मागीर
तुम्ही ती तारीख बी घालतली, म्हणजे हांव कितें करून दवरत ना. ना, जशें ऑर्डर येता त्या प्रमाणे करता आनी दिता. हय. आतां आमकां एक सांगात, हें सगळें करतना आमकां लायसन्स बीन घेवचें पडटा न्ही, रजिस्ट्रेशन करचें लागता, कितें कितें करचें लागता? समज आतां लायसन्स करचें पडटा, सो तें रेजिस्टर केल्लें आसा हांवें. आतां एखाद्री समज अस्तुरी ह्या वेवसायान येवंक सोदता जाल्यार तिणें कितें कितें करचें पडटलें? फुडाचें लायसन्स रेजिस्ट्रेशन करपा पडटलें, तें हांवें ऑलरेडी केल्लें आसा. तें म्हणजे एक्झॅक्ट हांव तुमकां सांगपाक शकना, कारण म्हज्या एका फ्रेंडान म्हाका सगळें करून दिल्लें. आपूण त्या क्षेत्रान गेलें की कळटा. हय. आतां कितल्योश्योच गजाली आसात पळय, खाणा जेवणाच्यो आसात. लोणचें म्हणलें तुमी, ताचे खातीर उरपाक जाय तें, प्रिझर्वेटिव्हज बीन घालून उरपाक जाय, ताच्या खातीर तुमी कितें करतात? प्रिझर्वेटिव्हज कांयच हांव घालना, कित्यानूच कित्याक आमचे पयलींच्यान जी म्हजे आवय पयलींच्यान भरिल्ले आमलेचें लोणचें तिजें आसतालेंच. आमी भुरगेपणांतल्यान प्रत्येक वर्सा फक्त तिजें कितें आसतालें की तें सारकें तुका निवळसाणीन वेवस्थीत करपाक जाय, जाल्यारूच तें बरें उरता. ताका उदकाचो हात लागपाक जायना, आनी अशें सेपरेटूच बसून कर, कित्याक एक किचनान बसलें, हात फाफुडले केले, कितें लागता करता, सो तें सामकें निवळसाणीन पाळपाक जाय. म्हणटकीर तें सगळें पाळून करून केलें म्हणटकीर तशें कांय हें जायना. नाल्यार आमी म्हणटा न्ही, एखादी वस्त केली रोखडी वाट लागली म्हणटा पळय आमी, तशें जावंक जायना, आनी मागीर कोण करता ताचेर येता. उमाबाय, बरें दिसलें तुमचे कडेन उलोवन. आमकां एक सांगात, हें सगळें करतना मार्केटींग म्हणून येता, म्हणजे तुमचो वेवसाय ज्या नदरेंतल्यान आमी त्या वेवसाया कडेन पळयता तो फुलपाक जाय न्ही. एखादो सुरूच केलो म्हणून जायना, तो मुखार फुलपाक जाय. जाल्यार तुमच्या ह्या वेवसायाच्या मार्केटिंगा खातीर तुमी कितें करतात? मार्केटिंगाक म्हणजे हांव फक्त वॉट्सॅपाचेर म्हजे स्टेटस घालता, प्लस म्हजे फ्रेंड सर्कलूय आसा, म्हजे भयणी आसात, आनी ती सगळीं जाणां म्हाका म्हणजे हे करता स्टेटस घालून, प्लस माउथ टू माउथ प्रोपगेशनानूय बी हें जाता. आपसुकूच ती मेसेज लोकां मेरेन पावता आनी मागीर तो खूब वाडटा. हालींसर आमी पळयता प्रत्येक गजालीक कॉम्पिटिशन लागता, सर्त. तुमकां बीन आसा अशी? कॉम्पिटिशन खूब आसा सद्या, पूण कितें आसा, आपली टेस्ट आनी हे जे पळय जांकां कोणाक आवडटात ते लोक म्हणजे फिक्स जाता. आनी याद जाता न्ही, खाण म्हणटकच आमकां याद उरता, अमके कडेन बरें खाल्लें, ताच्या हातचें बरें जाता अशें म्हणून मुद्दम येतात. आतां प्रॉफीट लॉस हें आसतात न्ही खंयच्याय सामान हातून. आतां सामान एखाद्रें खूब वाडलें, आतां तेल म्हणा, तूप म्हणा, कितलें म्हारग जाता न्ही, ताचेर मागीर तुमी कशें कितें एडजस्ट करता? मातशें थोडे तरी बेर करचेच पडटा. थोडे एक एकदां चड आसता, आनी डे टू डे सामानूय बी एक एकदां एकदम वाडटा, मागीर देंवता. मदीं तेल खूब वाडिल्लें देंवता, आतां तुपूय आतां आनी वाडलां, सो अशें थोडे फाटी मातशें करचेच पडटा. थोडे लॉस जाल्यार सोंसचेय पडटा. एकदम रेट वाडोवनूय बी उपकारना अशें जाता. हय. आमकां सांगा उमाबाय, आतां तो हें इतलें जेन्ना सामान आमी हाडटा तेन्ना पयसो जाय, भांडवल जाय. म्हणजे एकदां बिझनेस बसलें की पयसो मातसो घोळटा, पूण सुरवातेक तशें नासता न्ही. म्हणटकच तुमची ह्या भांडवलाची, पयशांची गरज कशी तुमी भागयली? पयलीं म्हजे घोवानूच म्हाका स्टार्ट करपाक हें केलें, आनी वेगळें आनी कांय हेच लोन बीन घेवचो पडलो ना, तें कांय करूं ना. आनी आतां तशें बायलांक मुखार सरतले जाल्यार खुबशे वेवसायाचो लोन बीन मेळटा, बायलांनी मुखार सरूं येता, आनी एक 4 जाणांक आपल्या थ्रू एम्प्लॉयमेंटूय दिवं येता. आतां आमकां सांगात, जो एखाद्री बायल समज ह्या वेवसायान येवंक सोदता जाल्यार तांकां तुमी मेसेज कितें दितली? मेन म्हणल्यार डेडिकेशन आसपाक जाय, आनी सगळी पयलीं म्हणल्यार आपल्याक नॉलेज आसपाक जाय की फाल्यां जर कोण आयलो ना जाल्यार तें काम आपल्याक कळपाक जाय सगळें. बरोबर. सो स्टार्टींग सामकें साकून लास्ट पर्यंत मेन कळपाक जाय, कारण आपणें प्रिपेर जावपाक जाय की फाल्यां बाबा हो मनीस येवना जाल्यार हांव तें करपाक शकता, अडवून उरपाक जायना. आनी जेन्ना केन्नाय कोणें सांगलें की बाय हूक ऑर बाय क्रूक तें करून त्या टायमार ताका दिवपाकूच जाय, आपली कितले अडचण आसूं अशें. टेन्शन येता, टेन्शन येता एकदां चवथी कडेन हाजे कडेन खूब टेन्शन येता. तितल्या वेळा भितर तें जावपाक जाय, प्लस तुमचें घरचेंय आसता न्ही, तुमकां तुमच्या घरांतलें म्हणून कितें करपाक जाय तेंय आसता. म्हगेली आई मरण आशिल्ल्या कारणान म्हाका तें मातशें हेल्प जाता. कशें कितें मॅनेज करता तुमी दोनूय, घर मागीर हो वेवसाय? आतां संवय जाल्या तशी. येदोळ म्हटलां तशें अस्तुरी ही मल्टी टॅलेंटेड आसा, देवाची देणगीच म्हणूं येता आमी न्ही. सगळ्या वाटांनी ती सक्षम आसा, सशक्त आसा अशें आमी पळयत आयलां, तातूंतलीच तुमी. आमकां सांगात उमाबाय,
केन्ना तरी तुमकां दिसलें की बाबा हें बिझनेस आसूं, आपणी नोकरी केल्ली जाल्यार बरें जातलें आशिल्लें, म्हयन्याच्या निमाणो पगार तरी मेळटलो आशिल्लो? ना, केन्नाच दिसूना. कारण म्हाका पयलींच्यान नोकरेची आवड नाशिल्लीच. हां. आणि तशें घोवानूय म्हणजे कंपल्शन केलें ना की नोकरी जाय जाय, तशें कांय जालें ना. आनी अशें कितें तरी आपणें करचें अशें आशिल्लें. हां. पूण तातूंत ही रांदपाची आवड आशिल्ली आनी तें ऑटोमॅटिकली अशें जालें. हय, म्हणटात न्ही कोणाचें मन चिंततलें जाल्यार हय. ताची खंय वाट जिबेंतल्यान हय. गेल्या. जिबेंतल्यान आमी मना मेरेन पावता. तुमी ह्या बाबतीन सारक्यो खऱ्यो ठरता. आमकां सांगात, हें सगळें तुमी म्हणलें नोकरी करपाची गरज पडली ना. आतां हें अशें जाता न्ही, मुखार मुखार वता पळय बिझनेस, फुडें तुमचें कितें आसा? फुडें तुमचें स्वप्न कितें आसा ह्या वेवसाया विशीं? म्हाका थोडे प्रमाणान अशें वाडोवपाचें आसा. हं. खूब न्ही, कारण मागीर ते आवाठा भायर वतकीर टेस्ट हें जाता. हय. आनी म्हणजे आपली ते- शक्ती उणी हय, पडटा. तेच. हय. पूण एक मातशें थोड्या प्रमाणान वाडोवपाचें आसा. हय. तुमच्यो ज्यो इच्छा आसा त्यो अश्योच मुखार फुडें वच्च्यो, पूर्ण जावच्यो अशें आमी मागता. तुमी सॅटिस्फायड आसा? हय, कितल्यो? सामकी सॅटिस्फायड आसा. बरें दिसता न्ही, कोणें आवडलें बी कित्याक म्हणून लोकांनी सांगतकच. खूब जाणांनी परत हें केलें की बरें जाता, हें बरें जाता अशें करून. इवन खटखटे म्हगेले, म्हणजे ते आतां पयलींचे लोक खूब जाणां करताले, आतां चडशे लोक करपा वचना. बरोबर. खुबशें कठीण काम हय. जें आसा तें फाटीं पडलां न्ही. हय. सो आनी ताजे थोडीं खातीर जाणां- मागीर बरें दिसता लोकांनी हें करते, एप्रिसिएट करतकीर मातशें हय. बरें दिसता. हय. आयज काल कशें जिवीत सामकें धांवपळीचें जालां न्ही. सगळींच जाणां पळय कामा फाटल्यान वता, आपल्या वेवसाया फाटल्यान, आनी वेळ मेळना. ना. सो अशा खाणांक मागणी आसा हय, मागणी आसा. आनी त्यो मागणी पूर्ण करपाक तुमी सक्षम आसा. उमाबाई, खूब खूब बरें दिसलें आमच्या स्टुडियोन तुमी आयलीं, आनी आमच्या सगळ्या कर्तुत्वी अशा महिलां खातीर तुमी खुबशे बारीक बारीक मार्गदर्शक अशे टिप्स सांगले. तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. थँक्यू.